सर्वे स्पोर तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सांजुआं परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया जुआं सो शुभ वर्तमान अवस्वर 21 वर 15 तावन 19 पर्यंत St. John's Gospel chapter 21 verses 15 to 19. जेजू आणि पेद्रू जेवण जातस जेजू सिमोन पेद्रूला विचारले लागलो सिमोन जुआंच्या पुता हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करताय गी ताणें जाप दिली वयसो मी हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जानाय जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेळयांक सरय परत्यान दुसऱ्या फावटी तो विचारी सिमोन जुआंच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी पेद्रून जाप दिली वयसो मी हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जानाय जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेळयांक सरय जेजून ताचे लंगे तिसऱ्या फावटी विचारलें सिमोन जुआंच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसऱ्या फावटी विचारलेलें आयकून पेद्रूक मनांत दुखलें पेद्रून ताका म्हळें सोमिया तूं सगळें जाणाय हांव तुजो मोग करता म्हणून तूं जाणाय जेजून ताका म्हळें सरय म्हज्या बोखऱ्यांक सतत हांव तुका सांगता तूं तरणाटो आसतना तूंच स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय थंय वेतलोय पूण तूं म्हातारो जातना तुजे हात विस्तान धरतलोय तवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो खंयच्या तराच्या मोरणान पेद्रू देवाक महिमा हाडटलो हें दाखोवंक जेजून अशें म्हळें उपरांत ताणें ताका म्हळें म्हजो पाटलाव कर देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता ताणें ताका म्हळें म्हजो पाटलाव कर खरेंच जसो मोग तुमच्या काळजांत दवरून ताचो पाटलाव करूंक कशी व्हरतले म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान परच्या वस्तेरेत्रे वेळार हांगासर आमचो भाव विजय आनी सगळ्यांनी ताजें कुठाम हांगा रितीर करनासलें भाव विजय ताची पतीन दोगांय भुरगीं शेल्डन आनी सारा तशेंच भाव विजयची सासूमाय रिती जाल्ल्या नंतर निमाण्या दिसा घरा वेच्या पयलें म्हाका मेळूंक आयली आनी धाकटुल्या साराक विचारलें सारा तूं राती कोणा सांगाता न्हिदताय डाडा सांगाता की मम्मा सांगाता त्या ल्हानशा भुरग्यान दिल्ली जाप जेजू सांगाता वय गे शेल्डन कोणा सांगाता न्हिदता डाडा सांगाता की मम्मी सांगाता परत्यान त्या भुरग्यान जाप दिली जेजू सांगाता परतून हांवें विचारलें डाडा आनी मम्मी खंय न्हिदतात कोणा सांगाता जेजू सांगाता सगळें कुटा म्हणटा कोणा सांगाता ल्हान नेण्ट्या भुरग्यान दिल्ली जाप आनी त्याच तरेंत 10वी जाल्लें भयण आनी 4थी जाल्लो भाव हांगा रितीर करनासली रितीर उपरांत हांवें आयकलें की ना त्या चेरक्याक हांगा न्हीद पडटली ना ताच्या बापायक घरा न्हीद पडटली कित्याक म्हळ्यार बापायक पोटलून धरून न्हिदल्या शिवाय भुरग्याक न्हीद पडना खंय आनी पुताक पोटलून धरून न्हिदल्या शिवाय बापायक न्हीद पडना खंय तुमकां तशेंच म्हणे आसा गी उशें म्हणे पोटलून धरल्या शिवाय न्हीद पडटा गी ल्हान भुरग्यांक जावन आमी शिका जाय भावां भयणीन ल्हान भुरगीं आसतनाच आवय बापायन कशें शिकयलां पळय त्या भुरग्यांक साराक आनी शेल्डनाक कोणाक घट्ट धरलां तांणी कोणाक धन रावल्यान ती आनी आमी कोणाक धन रावल्या आज कळटलें सांगूं सुलाभ जेजूक भितर भायर येतना जेजू आसलो झुज जाता
आज असलेंच एक सन्निवेश म्हणत घडीत म्हणत आम्ही ऐकत आमच्या शुभ वर्तमानात जो असो शुभ वर्तमान अवस्वर 21 आणि वळ 15 तो 19 जॉन चॅप्टर 21 वर्स 15 to 19 वयर कितें म्हणलां जेजू आनी पेद्रू विशांत दोगांक सांगा मुखार दवरला जेजूक आनी पेद्रू देवाचे उतार सांगता गट्ट जेवला खंय पेद्रू पोटभरून जेवला वडेले बाबा विक्रमान सांगले न्ही जेवण म्हणटा ना न्हीद येना जेवल्या उपरांत सगळ्यांक न्हीद येता जेवताना न्हीद दिली कोणी आहा ते न्हिदोवन जेवल्ली कोणी आसा ते तोंडान दवरच्या बदला नाकान दवरली ना न्ही हांगा जेवून बी जाता म्हणटा देवाचें उतर आतां जेवल्या उपरांत ताका विचारया पळय जेजू केदाळे सारता पेद्रूक जेवून जातास पोट भरतास हां बरें रुचीचें जेवण जेवल्या उपरांत जेजू कितें म्हणटा जेजू सिमांव पेद्रू लागीं विसारी लागलो सिमांव जो आमच्या पुता हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करता पेद्रू म्हण आपयना पेद्रू म्हणून आपयना या सिमांवक नांव दिल्लें कोणें या सिमांवक एक नवें नांव दिल्लें कोणें माथ्या वासुवांजला वसो 16 आनी वळ 16 तावन ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 16 या सिमांवक पेद्रू म्हणून नांव दिल्लें कोणें ऐका सिमांव पेद्रून जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो भागीतू सिमांव योनाच्या पुता भागीतू सिमांव पेद्रू म्हणा भागीतू पेद्रू म्हणून भागीतू सिमांव योनाच्या पुता कित्याक हें तुका उगडापे केलें कोणी मनशान बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान हांव तुका सांगता तूं पेद्रू म्हणजे खडाप हांव तुका सांगता तूं सिमांव न्ही तूं म्हणजे कितें समजलें तुमकां कित्याक जेजून सिमांवक दिल्लें नांव पेद्रू म्हणजे खडाप ताज्या बावर ताका कितें बावरता तूं क्रिस्त न्ही देवाचो पूत वय मू कोण म्हणटा तो ओप्पालो वय मू जेजू वळखालो वय मू तूं क्रिस्त न्ही देवाचो पूत देखून जेजूनच ताका दिल्लें तें नांव तूं पेद्रू म्हणजे खडाप पूण जेजूच विसराता कित्याक हांगा नांव दिल्लें पयलें ताणें जेजू कुर्साच्या मोरान मरच्या पयलें सर्गा सोडून वयच्या पयलें जिवन जावच्या पयलें नांव दिलें वय मू पूण हांगा जिवन जाल्ल्या उपरांत तोच जेजू कित्याक ह्या पेद्रू म्हण आपयना कित्याक पेद्रू म्हण आपयना जाणात कितें तुमी तेच आमी वाचता अवस्वर 21 वळ 3 तावन ऐका अवस्वर 21 वळ 3 तावन जॉन चॅप्टर 21 वर्स 3 सिमांव पेद्रून तांकां म्हळें हांव मासली पागोवंक वेता तांणी ताका म्हळें आमी तुजे सांगात फाटीं गेलो पेद्रू आसलो भावार्था तावन पयस सरलो परत्यान संवसाराक फाटीं गेलो हांव आतां मासली धरूंक वेता आनी उरले 7 जाण म्हणाले आमी येता तो गेलो मात्र न्ही हेरांकी व्हरून गेलो ताणें मात्र फाटलाव करसो रावयलो मात्र न्ही हेरांकी व्हरून गेलो देखून जेजू ताची परिक्षा करता सिमांव जुवांवच्या पुता हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करताय हांकां आपणलें तुवें न्ही हांव मासली पागूंक वेता म्हणून तुजें आयकोन न्ही तुज्या फाटल्यान गेल्ले देखून तूं फुडाऱ्याक पयलें जाता फुडें व्हरतलो जर कोण ना जाल्यार भाव भयण ताच्या फाटल्यान वयतले सारकें आसचें नात हांचे प्रासड ह्या उरल्या शिक्षां प्रासड तूं म्हजो मोग करताय गी म्हूण जेजू विचारता तूं म्हजो मोग करताय गी तूं म्हजो मोग करताय गी कितलो म्हजो मोग करताय तूं कितलो म्हजो मोग करताय तूं
बेस्ट टेन्स म्हणा नाकात. त्या पेद्रुनी तेंच म्हणलें, कोणें सोडल्यार कोणें सांडल्यार हांव तुका सोडचो ना म्हणून त्या पेद्रुनी तेंच म्हणलें. मातेव वांजेल अवस्वर 20:6 आनी वोळ 33-35 पर्यंत ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 33 to 35. पेद्रून कितें जाप दिली जेजूक? ताका पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, हेर सगळ्यांक तुजेर विश्वास चुकत जाल्यार, हे सगळ्यांक तुजेर विश्वास चुका जाल्यार म्हाका सुखासो ना. पूण जेजून ताका त्या दाळास वॉर्निंग दिलें. कितें? सतत हांव तुका सांगता आयचे राती कोंबो 7 घालचे फुडें 3 पावटी तूं म्हाका नाकारतलोय. 3 पावटी तूं म्हाका नाकारतलोय. नाकारलां ना ताणें. त्या 6 वरांत मॅथ्यू 26 वर्स 69 to 75 एका. मॅथ्यू 26 वर्सेस 69 to 75. जेजून सांगला मात्र न्ही, कितले वेगीन ताणें नाकारलां पळया. एका मातेव वांजेल अवस्वर 20:6 अवस्वर वोळ 60-9. तेणे पेद्रू भायर आंगणान बसोन आसतना श्रेश्ठ याजकाच्या साकरणी मदली एकली ताचे सरशी आयली आनी म्हणाली, चड वेळ वचोंक ना. कोणें सोडल्यारी कोणें सांडल्यारी हांव तुका सोडून वचोना म्हणलो पेद्रू. त्या 6 वरांत थोड्याच वेळान कितें जाता? ती साकर न्ही ताचे सरशी आयली आनी म्हणाली, तुंय गलिलेच्या जेजू सांगता आसुल्लोय. तुंय ताचे सांगता आसुल्लोय न्ही, तुंय ताजो पाटलावदार न्ही. पूण पेद्रून सक्ता मुखार नाकान म्हळें, तूं कितें म्हणटाय तें म्हाका समजना. पळया न्ही, तूं कितें म्हणटाय म्हाका समजना. नाकारलें ताणें आनी चुकोन गेलो इल्लो मुखार. वास. आनी तो भायर वेताना दारवट्या कडेन आनी एक साकरणीनी ताका देखलो. आनी एकल्यानी ताजी वळख धरली. साकरणीन म्हळें आनी थंय आसलेल्या कडेन ती म्हणाली, होय नासरेच्या जेजू सांगता आसलो. होय तो जेजूचो पाटलावदार ताजो शिस म्हणून ती सांगताना पेद्रू कितें म्हणालो? परत्यान ताणें नाकारन सापूत घाल म्हळें. सोपूत घाल म्हळें. हांव त्या मनशाक वळखच ना. सोपूत घाल म्हळें. हांव त्या मनशाक वळखच ना म्हणालो. आनी थोड्या वेळान तेणेंच सरशी आसलेले आयले आनी पेद्रू लागीं म्हणाले, न्हीज जावन तूं तांच्या पैकी एकलो. आनी एकलो येता म्हण तूं तांच्या पैकी एकलो. तुका पळयला हांवें तांच्या सांगता. पेद्रू म्हणालो. तवळ पेद्रू आपणाचे शिराप मागून, पळया न्ही, पयलें सपूत घालो, आतां आपणाचे शिराप घाल म्हणटा. हांव त्या मनशाक वळखच ना. आनी असल्या मनशाक इसार नासान रावाजे गी. विश्वासघात केल्लो जुदासान, पूण आनी विश्वासघात केलो की ना जेजूक 3 पावटी नाकारून. विश्वासघात नाल्यार घात केलो की ना, हांव ताका वळखच ना म्हणून. सोपूत घाल म्हळें की ना, आपणाचे शिराप मागून म्हळें की ना. तरी खरेंच तो मोग करता की ना म्हणून जेजून विचारल्यान कितें चूक आसा. देखून तांकां जेजू ताका विचारता एक पावटी न्ही कितले पावटी ऐका. जेजू सिमांव पेद्रू लागीं विचारी लागलो, सिमांव जुआंवच्या पुता, हांचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय की? ताणेंच म्हणलें, सक्कड म्हाका तुका सोडून वयती जाल्यार हांव तुका देखून सांजचे प्रास चड. कित्याक ताणें भास दिल्ली. उरल्यांनी भास दिवंक ना भाव भयणीनो. ताणें भास दिल्ली पेद्रून. तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत ती असली भास आमी दिवन सुकल्या तर आज आमकां विचारया. वस्तेरे थंय जाल्या उपरांत आमी भास दिल्ली. हप्त्यांत एक दीस म्हणी आमी येता म्हणून. ह्या हांगा आयल्या वेळार देवाचे उतार आयकून आमी भास दिल्ली जेजूक न्ही फादर जेरीक. तुजे तावन हांव पयस सरचो ना म्हणून. तुज्या एकवटान तावन हांव भायर वेसो ना म्हणून. देखून कितल्या फावटी आमी पेद्रू बरी ताका नाकारलां. तितले फावटी परत परत जेजू तुज्या म्हजी आमची परिक्षा करूंक सोदता. आनी तोच म्हणटा पेद्रू पळय लज मर्यादनांतलो पेद्रू कितें म्हणटा? ताणें जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. निजाय की तो मोग करतालो गी. निजाय की तो 3 फावटी न्हय गारलेलो पेद्रू जेजू मोग करतालो गी. जाल्यार धरून सांगता, वय सोम्या तूं जाणाय हांव तुजो मोग करता म्हणून. आनी जेजू म्हणटा, खरेंच तूं म्हजो मोग करताय वय तर सांगल्या पावना आय लव यू जीजस म्हळ्यार पावना.
आय लव्ह यू जीजस म्हळ्यार पावना. करून दाखय. देखून कशें करून दाखयचें. जेजून ताका सांगले, म्हज्या शेळयांक सर खरेंच तूं म्हजो मोग करता जाल्यार म्हज्या शेळयांक सरे. तूं पुढारी न्ही, तुका हांवें विसरून काडलो न्ही मुखेली जावन. हे रे शिसांक सांगाता घेवन तांकां सर पयलें. तांकां एकवटान दवर. तांकां म्हज्या वाटेन चलय, सतान चलय, नितीन चलय. देखून खरेंच तूं आनी हांव आमी दिसो मोग करता तर तुज्या हाताखाल म्हज्या हाताखाल दिल्ल्या शेळयांक आमी सोरोंक आसा. कालच्या शिकोवण्यान ताणें सांगलां बापा ते समेस्त एक जावं जशें तूं आनी हांव एक जावन आसा तशें. हांगासल्या हर एकल्याच्या हातांत शेळयो दिल्यात समियान. आवय आसल्याक बापाय आसल्या तुमच्या भुरग्यांक. आनी कोण आसात खंय सेवेंत आसात त्या सेवेंत सेवे मारिपात. आज आमी हर एकल्यांनी आमी जेसू खरो मोग करता तर दाखोवंक आसा तो मोग करण्यात. देखून आमी म्हणटा तुजो हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू, तुजो हांव मोग हातांनी सदां तुज्या पांयां तळ्यार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गावयतलो. हांव फाटीं सरसोना तुज्या पांयां तळ्यार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं मोग करताय वय तर जेजू कितें म्हणलो सरय म्हज्या सोरोवचें म्हळ्यार कितें. सोरोवचें म्हळ्यार कितें. संपूर्ण तरान दुनियाच्या सेवेंत आसल्या बरी आमी सेवा करची. केवळ जेजूची मात्र न्ही, जेजून आमकां कोणाक दिला आमच्या तबेंत तांची. देखून खरेंच आमी ताजो मोग करता ताज्या पांयां तळ्यार आमी आसूंक जाय. दोनी उलो करतना सेवाकाक साकराक हुजूर हाजीर हूं तक्षणा येस सर आय एम हियर. दुनिया फरमाय कितें करीचें तक्षणा ताज्या पांयां तळ्यार उबो जाता सेवाक. मात्र न्ही कितें सांगता तें करूंक ताज्या वाटेन चलता, ताजे संगी रावता. देखून जेजून म्हणान गे जो वांजेलांत 14 आनी 15 तुमी म्हजो मोग करतात वय तर. जॉन 14:15 कितें म्हणाल तुमी खरेंच म्हजो मोग करतात वय तर. तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटले. उपादेश पाळून दाखोवंक आसा, ताजे उतार आमी पाळून दाखोवंक आसा. ताजे उतरा प्रमाणे आमी जिवंक आसा भाव भयण. केवळ आय लव्ह यू जीजस म्हळ्यार पावना. ताजी सेवा आमी करूंक आसा. देखून ताकंतरांत हांवें मुखार बरयलां तुजी हांव सेवा करता, तुजी हांव सेवा करता जेजू, तुजी हांव सेवा कर. हातांनी सदां तुज्या पांयां तळ्यार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरसोना तुज्या पांयां तळ्यार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. आनी आमी खरेंच ताजो मोग करता तर कसो आमी मोग करीत. मार्कस वांजेला 12 आनी वळू 28 तावन ऐका. मार्क चॅप्टर 12:28 तावन मुखार ऐका. शास्त्रामदलो एकलो जेजू सादुसेवा लागीं करतलो त्या तर्काक कान दिवन नासलो. जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो आनी सर्व उपादिसां भितर पयलो कोणसो म्हणून म्हणून सवाल करी लागलो.
जेजून ताका जाप दिली. आतां का करेंस तूं आनी हांव आमी जेजू मोग करता तर जेजून जाप दिली. पयलो उपादेश पयलो हो. उपादेश वो. ऐक तू ऐक तू इस्रायेला, इस्रायल, ऐक तू तुझे नाव सांग. ऐक तू जेरी. सर्वेस्पर आमचो देव, तो देव तो एकलोच एकलोच धनी, तो सगळ्या तुझ्या काळजान, एकल्याच एकाच खऱ्या निजा देवाक सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळ्या तुझ्या मनान सगळ्या तुझ्या मनान, आणि सगळे तुझे सक्तीन, सगळे तुझ्या सक्तेन सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो तुवें मोग करचो. आमी मोग करता म्हळ्यार पावाना. काळजांत कोण, मनांत कोण, तुझ्या चिंतनांत कोण, तुझ्या उतरांत कोण, तुझ्या बोगनांत कोण, सगळ्या काळजांत, सगळ्या मनांत, सगळ्या सक्त्यान, सगळ्या आत्म्यान तुझे विश्वास पोवन कोणातय. आमी कितले विश्वासी रावले असो मेक म्हणलें गरजेचें बाबा. तुजो होमो करता जेजू म्हणून साबार पुडी म्हणून आमी कोणतारा मुखांतरी म्हणटा आमी उतराय आमी हांगा उबे रावन मागणें करता नाही म्हणटा. पण कितले आमी विश्वासी रावल्या. हांवें सांगलां न्ही, मोग करूंक म्हाका जाय जेजू, वेंग मारून तुज्या कुर्स, संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी, पावला हांव तुजे सरशी. मोग करूंक म्हाका कोणासो, मोग करूंक म्हाका जाय कोणासो. तें गरजेचें. तुजो मोग करूंक म्हाका जाय जेजू. वेंग मारून तुज्या कुर्साक तुजो मोग करूंक म्हाका जाय जेजू. संवसाराचो त्याग करून म्हाका तुजो मोग करूंक जाय जेजू. सगळ्या काळजान म्हणून सक्तेन आत्म्यान तुजो मोग करूंक जाय जेजू. म्हाका विसरोन तुजो मोग करूंक जाय जेजू. पुरासान लेखी नासतना तुजो मोग करूंक जाय जेजू. तुका धैर्यान परगट करून तुजो मोग करूंक जाय जेजू. तुजी स्तुती करून तुका महिमा दिवन तुजो मोग करूंक जाय जेजू. हें सगळें हातूंत वांटापून आसा. हें सगळें आटापून आसा. केवळ बसून आयकल्ल्यान मात्र न्ही, आयकल्ल्या उपरांत तो मोग आमी करण्यांनी दाखोवंक आसा. जोच्या वंजलांत अवसर 15 आनी वळ 12 आनी 17 कितें म्हणटा, तो मोग आमी जेजू करता वयतर. ऐका, जॉन 15 वर्स 12 and 17. हो म्हजो उपादेश, एक उपादेश ताणें दिला. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जा. खरेंच आमी जेजू मोग करता तर हेरांचोय मोग करूंक आसा, पेल्याचोय मोग करूंक आसा. जसो आय लव यू जीजस म्हणून आय हेट यू माय ब्रदर म्हळ्यार जायना. गो टू हेल म्हणून म्हज्या बहिणीक म्हळ्यार सांगल्यार जायना. देखून कशें आमी एकवटांत आसा जेजूच्या एकवटांत हेरांक कित्याक जेजूच्या एकवटांत दवरचें, हाडचें काम तुजें आनी म्हजें आमचें. देखूनच जेजू म्हणालो कोणाक सिमांव जुवांच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गे म्हणटाना, वय सोम्या तूं जाणें हांव तुजो मोग करता म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो, म्हज्या शेळयांक सरय, म्हज्या शेळयांक सरय. आतां सरयतना म्हटल्यार अशी एका साकरा बरी सरय जेगी या खुद्द कितें म्हणटात शेळयांच्या धन्या बरी आमी सरयची. बऱ्या गवळ्या विशयान शिकोवन तुमी आयकल्या मू. कामाक दवरलेलें कितें करता, कामाक दवरलेलें कितें करता, सरयता गी आपणाचें कितें धोलकें भरता तो, ताका पडोवन वचना शेळयांचें. पूण खुद्द तुवेंत पोसल्याय जाल्यार मन जाते. हाज्या पयलीं हांवें सभाप सांगलां, तुवेंत मन जाते पोसल्याय, तुवेंत सुकणी पोसल्याय, तुवेंत माश्टली पोसल्याय, तुवेंत झाडां लायल्याय, कितली जागृतकायेन तूं ताची जतन घेता की ना. दुसऱ्यान कोणी लायल्यार वचून वचून तुवें आट काले म्हणटात ताका आपटो आनी ते फांटो म्हटल्यार तुका पडोवन वचूंक ना. हांवें पळयलां हांगा तें आमच्या डिवायन टावरांत वयर दवरल्यात तें झीझी प्लांट्स. कितले जाणां तुमी ताका गोश्टून गेल्या ते फांटे मोडल्यात, कोणाय पडोवन वचूंक ना. पूण तुमी तुमच्या भुरग्यांक जाल्यार कशें सांबाळटात, हेरांच्या भुरग्यांक तुमच्या ताब्यान दिलां कशें सांबाळटात. भुरग्यांक म्हूण दवरलें तुमी खावन मागीर तिका काली उदक भरसून काली दिनात ते तांकां. आज शेळयांक सरय म्हळ्यार खंयच्या मनोभावान तूं सरयताय, कितल्या मोगान तूं चलयताय, कितलो तुका तुजो हुस्को आसा तितलो तुका हेरांचो हुस्को आसा म्हणलें सवाल.
हांव बरें बरें खाताना हेरांकी बरें बरें दितांगी म्हणलें सवाल ह्या तांकां बरें बरें दिवन तांचो इतलो हुस्को आसा मोग आसा देखून म्हाका उरलें खंयचें आसल्यार पावता म्हणल्यार बरी तशें जियेतांगी म्हणलें सवाल असं मी असं मोगायला व्हीव म्हणून सांगल्या पावना बाबा मदर तेरेझान तो मोग दाखयलो जेजून तो मोग दाखयलो जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांस जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो देखून सर रे म्हज्या शेळयांक जेजू तूं जावं तुजो म्हणून खाली जेजू आनी तूं दोगूय जाण सेल्फी काडून रावल्या पावना भाव भयणी जेजू सगळें सेल्फी काडून रावल्या पावना शेळयांक सर जाय आनी बऱ्यांतलो बरो सरो तांकां दिसय येयल्यांत भाऊ बॉम्बे तावन येयल्यांत जसिंता न्ही आमचो भाऊ बॉम्बे तावन ती आयल्या काल म्हाका मेळ्ळी उलयली रितीव जाल्ल्या हर एक जाग्यार ती वतात खंय जायते कडेन रितीरेक गेल्यात खंय पूण तांच्या तोंडान तावन येयलें हांगा मेळिल्लो सोरो हांगा मेळिल्ले ते जिविताचे उतार हांगा उगडापी जाल्ली ती सतां एकल्या तावन न्ही हांगा सेवेंत आसल्या सर्वांत तावन खंय सरी ना फादर कित्याक दाखलो दिता म्हळ्यार त्या प्रमाणे आमी सर जे हर एकल्याक कित्याक तुमी पयस पयस तावन आयल्यात ते लागीं नात गी कित्याक तुमी जावन न्ही तुमचे कुटाम जावन न्ही थोडे फावटी सोदून येतात ओ तें बरें हॉटेल म्हणून थंय येतात तें बरें शॉप म्हणून त्या शॉपाक वतात तो बरो जागो त्या जाग्याक पयस जाल्यार म्हणी 100 किलोमिटर पयस जाल्यार म्हणी त्या जाग्यार गेल्यार सकाळ तो सांज मुसार सगळें हबा हांव बरें आसा म्हणून तुमी पिकनिकाक वतात बऱ्यांतल्या बऱ्या जाग्याक तुमी वतात त्याच प्रमाणे सोम्याच्या शेळयांक आमी सरयतना बऱ्यांतलें बरें आमी दिसय केवळ देवाचे उतार मात्र न्ही तो परिसरी तसो आसाचे मात्र न्ही उरल्यान ती तें सगळें बरें आसाचें देखून हांगा काली देवाच्या उतरांची सेवा मात्र न्ही बऱ्यांतलें बरें संगीत बऱ्यांतलें बरें कंतारां गायन बऱ्यांतलें बरी सेवा बऱ्यांतलें बरें जेवण बऱ्यांतलो बरो परिसर बऱ्यांतली बरी एक कितें म्हणटात परिस्थिती कित्याक म्हळ्यार आमकां तुमचो हुस्को आसा देखून तुमकां ल्हानसो दाखलो दिता हांगा सगळ्यांक एसी हॉलांत बसूंक आसा वय मू मागीर हांव ऑफिसांत थंय म्हळ्यार ती कंप्युटरां आसात मोला ती कंप्युटरां ती एसी नासतना हांगा थंय काम करून थंय ऑफिसांत घाली ताजे उपरांत रुमान जायचे म्हण थोड्या रुमान जाल्ल्या उपरांत मागीर हांगा वावर करतले आसात हाज्या पयलें म्हळें तुमकां सगळ्यांक एसी आसा आमकां ना म्हळ्यार तांकांय घालून दिली आतां आयिल्ल्या लोकांक आतां डॉमेट्रीन थंय एसी आहात न्ही थंय वयर एसी ना म्हणून एप्रील मे थंय जायना म्हणून थंय एसी घाल्यो आतां मुखार जावच्यान नव्या बिल्डिंगांत रुमांनी एसी कोणा नाकात बंद करा न्हिदा पूण सगळ्यांकी सेम ट्रिटमेंट एकाच रितीचें ट्रिटमेंट खाली दाखलो दिवंक जाय तुमकां त्याच प्रमाणे सोम्याच्या मोगांत आमी जियेत आसतना ओ भावार्थ तुमी तुमचो करून घेजय ओ मोग तुमी तुमचो करून घेजय ही उर्बा तुमी तुमची करून घेजय ही कितें म्हणटा ओ भरोसो तुमचो करून घेजय ओ विश्वास तुमी तुमचो करून घेजय हर एकल्याक समान रितीन कालच्या शिकोवणेन सांगलें पक्षपात नासतना सर रे म्हज्या शेळयांक ओ मनोभाव केवळ एकल्यात न्ही भाव म्हणे हर एकल्यात येजय खंयच्या सेवेंत कोण सगळे आसात मुजे तावन बऱ्यांतलें बरें ह्या शेळयांक मेळा जाय वाचतल्या न्ही अशें वाचचें की तांकां बऱ्यांतलें बरें तांणी आयकच जाय देवाचें उतर दितलें अशें दिसचें की बऱ्यांतलें बरें उतर तांकां मेळा जाय गायन करतलें अशें करीचें की बऱ्यांतलें बरें गायन तांकां मेळा जाय संगीत करतना असलें संगीत की बऱ्यांतलें बरें संगीत तांकां लाभा जाय त्या दळ मात्र आमी म्हणयत आमी ताज्या शेळयांक सरयता नाजाल्यार आमी एजेकेलांत सांगल्या प्रमाणे गवळी आपल्या शेळयांची जतन करिनासतना खुद्द
आपणाचें तें पोट बरें नासलें तांकां शेळयांचें कांय पडोवन वचूंक ना. देखून तांकां पेद्रूक जेजू म्हणटा खरेंच तूं म्हजो मोग करताय तर ऑर्डर दी वेतालें तूं म्हजो मोग करताय ह्या नांव तें म्हाका पडोवन वचोंक ना. तूं म्हजो शीस सर म्हज्या शेळयांक म्हणयता आसलें ना खरेंच तूं म्हजो मोग करताय वयत जाल्यार म्हज्या शेळयांक चरय. संवसारीक गवळी जायते आसात तांकां जेजू सोय मोग ना शेळयांक सोय मोग ना तें तुमकां कळीत आसा. आनी खरेंच ते जेजू खरो मोग करतात वयत जाल्यार तांकां खंडी शेळयांक सोय मोग आसा. जाल्यार एक पटी न्ही 3 पटी ताणें नेगारलें देखून दुसऱ्या पटी परत ताणें सारता जेजू ताका. परत्यान दुसरे पावटी तो विसारी. एक पटी सारलेलें पुरो आहलें कित्याक दुसरे पटी सारचें आसलें कित्याक 3 पटी तुवें म्हाका नेगार केलाय न्ही नाकारलाय न्ही देखून दुसरे पावटी जेजू ताका सारता. तेंच सवाल कितें तें सिमांव जो आमच्या पुता आतां वयसो हांव तुजो मोग करता म्हणटा ताणें नांव बदलूंक ना पेद्रू म्हणून. कित्याक सांगलें आतां न्ही नॉट युअर वर्ड्स युअर वर्क्स शूड स्पीक म्हणल्यार जायते पटी नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक. तुजी उतरां आनी तुजी खामां उलोवन दीत. तिका जायती आसात कांय उलोवंक वचना ती करनंत आसात काम करनंत आसात. देखून दुसऱ्या पटी सारता तूं म्हजो मोग करताय गे म्हणटाना पेद्रून ताका जाप दिली वय सौम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. दिस जाप तूं जाणाय समी हांव तुजो मोग करता म्हणून देखून हांव आयलां जेवंक तुज्या सांगता. पूण जेजू म्हणालो म्हणल्यार कांय ना. जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेळयांक सरय सरय. जेजू सांगता तूं खरेंच मोग करतालें म्हज्या शेळयांक सरय. जेजून ताच्या लागीं तिसरे पावटी विसारलें. पळय न्ही परतून तिसरे फावटी सारता जेजू 3 फावटी नाकारले न्ही तुवें परत्याने सारता 3 फावटी तुवें हांव वळखना म्हणलें न्ही देखून 3 फावटी जेजू ताका सारता खरेंच तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून. आयका सिमांव जो आमच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी. जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसरे फावटी विसारलेलें आयकून पेद्रूक मनान दुखलें. पेद्रूक दुखलें. 3 फावटी नाकारतना दुखोंक ना ताका. हांव ताका वळखना तो कोण म्हणलें हांव म्हाका कळीत ना म्हणटा ताका दुखोंक ना. आनी जेजू कितलें दुखलां म्हणलें ताका आनीक समजना. कितले फावटी सांडून गेला निबान येवन गेला जेजू कितले फावटी दुखलां. तुका तुज्या खातीर राखण आसा तो केदाळ येताय गी म्हणून ताज्या पांयां तळा आनी तुजी निबान येवन तूं संवसारा फाटींग गेलाय ना मात्र न्ही हेरांक घेवन गेलाय तूं माश्टे धरूंक. जेजूक दुखोंक ना. आज आमी हें चिंतिना आमकां दुखता आमच्या वरी हेरांक कितलें दुखता म्हणल्यार आमच्या मतीक येना. कोणी कितें म्हळें आमकां दुखता आमी म्हणून कितल्या जाणांक दुखयलां तें आमच्या मतीक येना. ताच्या मनान दुखलें खंय दुखा जाय. ते दाळ म्हाका आमकां इल्लें उडासाक येता आमी कितलें दुखयलां हेरांक म्हणून. साबार पिट्यान सांगचें आमी जायते पिटे हेरांक दुखयता आमकांच बगूंक मेळटा आमकां कळटा कोंदा पापा तिंदू परिहारा म्हणून. ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी घेता. तूं बरें उतार दिल्यार तुका बरें उतार आयको मेळटा वय मू. तूं नंजो वंकल्यार सकट तूं कांय नंजत वंकतात. तूं बरें म्हूण दाखयता हेरांय तुका बरें म्हूण दाखयतात. जेन्ना तूं भिकेचें खाण दिता हेरांय तुका दिता आनी भिकेचें दितात. जितलो तूं उदार जाताय तितलें हेरां तुजें तें उदार जातात. मागीर आमकां आयको मेळटा जितलो तूं मोग दाखयता तितलो मोग तूं आपणयताय हेरांतावन. आज कोणी तुमकां भोगता जाल्यार कोणी म्हाका लेखिना कोणी म्हजो मोग करिना कोणी म्हाका लायक करिना हाका कारण हेरां न्ही तुमचो. तुवें दिवंक नाय देखून तुका मेळना. तूं दिनाय देखून तुका लाभना. दिल्लें आतां आमी घेता. हांगा दुखलें ताका आमकांय दुखलां न्ही सुबार फावटी. हांगा देवाचें उतर दिता कितल्या जाणांक तुमकां दुखता बाबा पेद्रूकी दुखलें. ताका दुखलें म्हणून रडो नाका बाबा म्हणून जेजून बदलाक म्हळें. जेजून ताका म्हळें
सरय म्हज्या बोकऱ्या हा 3 पटी म्हाका तुवें नाकारलाय आनी की तुका सांगता न्ही शेळ्यांक बोकऱ्यांक सरय शेळयो बऱ्यो करून तकली बागोवन आवदू बसवा आवदू अल्ला बसवा अल्ला म्हणटात पूण बोकऱ्यो इल्ले शिंगांनी हांडोवन येतात इल्ले कश्टांचे जाणात की तुमी पयले आमी रिती दिवन आसले हांव विंगड रितीले आसले फॅमिली रिट्रीट आसली गोबायलांची कपल रिट्रीट आसली भुरग्यांची चिल्ड्रन्स रिट्रीट आसली तरणाट्यांची यूथ रिट्रीट आसली म्हाताऱ्यांक म्हणून आनी खंयचे पियेतल्या बेबद्यांक म्हणून आनी विंगड आसताली आतां तोरा फादर म्हळ्यार नाका हांगा बेबदे आयिल्ले पुरो तांणी केल्लो नाटक पुरो ताज्या उपरांत म्हाका कळ्ळें ना देवाचे उतार सगळ्यांक समजोवच्या रितीन कशें दिसय सगळ्यांक सांगाता घेवन त्या दाळ मात्र आमकां कळटा आसात वस्ते रितीर आमकां बोकरे जायते येतात हांगा तुमकां कळीत ना त्या बोकऱ्यांक मागीर 1, 2, 3 रितीर जाले कश्यो त्यो शेळयो जातात जाणात गे तुमी देखून सर रे म्हज्या बोकऱ्यांक म्हणालो जेसू म्हळ्यार तितले सुलाभ नाही भाव बहिणी ते 8 वाटेक येतात 8 वाटेक येतले की सर रे आनी सतच हांव तुका सांगता तूं तरणाटो आसतना तुंच स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय तें वेतलोय बेगीन तरणाटपणान आमकां आमची खुशी करूंक न्ही गे बेगीन पळया हांव केदाळे हांगा बसून आसतना ते फाटल्यान सुभार जावन उतार प्रायाची भाव भयणी येताना आमचे तरणाटी आसतना कशीं आसलीं कोण ना म्हणून आतां एक हांवें प्रस्ताव काडलो आलतारीर येवच्या पयलें ही कित्याक कशीं ती कित्याक तशीं म्हणून प्रस्ताव काडलो ही आवय सारकी ती बापाय सारकी म्हणून आनी प्रस्ताव काडलो मात्र न्ही बापूय तरणाटपणान कसो आसलो म्हणून सांगलें मागीर म्हातारो जाताना कसो आसलो म्हणून सांगलें हांगा जेजू म्हणटा तो तरणाटो आसतना तुंच स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय तें वेतलोय ह्या दिसांनी तुमी आयकतात की काली पोर जाली घडिता हांवें न्यूसार पळयली तरणाटे तांणी आशेल्ली चली तांकां मेळोंक ना म्हणून सकाळां मुखार कुटुंबाच्या सांद्या मुखार दिवशी मारला आनी थोड्या दिसां पयलें आनी एकल्याची गुमटीत कातरन रुंडा थंय काल्याक रुकाराम कळयला तरणाटपणाचो अहंकार पळया आज तरणाटपणार ड्रग्स म्हणून आनी कितें तरणाटपणार हें पियोवणें म्हणून सर तेजे वायट सवयांक बलिदान जावन आज तरणाटी आवय बापायक आयकतात गी वडिलांक आयकतात गी हांगा आसलें तरणाटी तुमी निजाय की भागी तुमकां खंय संवसाराचें जावंक नाका पयसो वचोंक नाका सोम्याच्या पांया तळार रावंक जाय बरी जिणी ती अमेरिकांतल्यान आयिल्लीं तातूंत एकलें आंजला म्हणलें भुरगें आसलें आमच्या वेलिनाच्या प्रायाचें ताका वेलिनाक विचारलें तूं ताचे सांगत येताय गे अमेरिका म्हाका म्हूण वचोंक नाका म्हणालें खंय तशें सांगून सांजेर तेंता आंजला म्हणटा फादर म्हज्या सांगता रावल्ल्या म्हज्यात रूममेटाक म्हज्या सांगता शिकतल्या आनी काम करतल्या म्हज्या इश्टिणेक फ्रेंडाक थंय शूट करून दिवशी मारलें म्हणून आज भाव भयणीनो जेजू सांगता पेद्रू तूं तरणाटो आसतना तुंच स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय तें वेतलोय पळया न्ही आज तरणाटे आमकां कशें चलता कंट्रोल ना कोणी कंट्रोल करूं शकना ना आवय बापाय ना कोणी तांकां कंट्रोल करूं शकनात देखून आज आमच्या समाजांत कितें बरें जाता म्हणलें तुमी जाणात तुमच्या दोळ्यांनी पळयतात तुमी तरणाटे चलयो हंकारी जाल्यात तांचीच खुशी करची जाल्यात कोणाचें आयकनात पेद्रूच्या तरणाटपणान तुजी खुशी करतले पूण तूं म्हातारो जाताना प्राय सडटना म्हातारो जाताना तुजे हात विस्तान धरतलोय तोवर दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून परिस्थिती बदलता भाव भयणीनो देखून आमकां कोणी तरणाटे आसल्यांक आमकां इल्ले अहंकाराची चिंता आसा जाल्यार इल्लें काडया पयस दवरया नाजाल्यार आमच्या म्हातारपणार आमकां चड कश्ट आसतले आमच्या तरणाटपणार जर आमी अहंकार दाखयता गर्व दाखयता राग दाखयता या आमच्या कुडीचें बळ आसा म्हणून आमी फायटर जाता आमच्या म्हातारपणार आमकां चड कश्ट आसतले तर कोणी येवचें ना तुज्या जतनेक तुका सांबाळूंक तुका सांगात दिवंक हांवें पळयलां जायत्यांक पळयलां
तरणाटपणार अंकारान पिवन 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 वाटेर पडटले आनी खंय हें झगडें करतले तांच्या म्हातारपणार कोणी ना तांकां सांगात दिवंक एकसरपणाची जिणी पडुल्ल्या कडेच भिकारी पडुल्ल्या बरी वाटेर पळय हे भीक मागचे पळय प्रायज जाताना तांकां चलोवंक जायना पडोवन आशिल्ल्या बरी मागीर तसल्या कडेन स्नेहालयाचो तो भाव उखलून व्हरता आनी थंय तांकां बरें हें नानो न्हू म्हणून नवे वस्तूर घालून थंय पोसता देखून आमकां पयलेंच देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता तुज्या म्हातारपणार तुज्या पेंगटाक बांदून तुका खंय तुका वसोंक नाका थंयसर तुका व्हरतले खंयच्या तराच्या मोरणान पेद्रू देवाक महिमा हाडटलो हें दाखोवंक जेजून अशें म्हणलें मात्र न्ही हांगासर तूं जेजूचो खरो मोग करता जाल्यार जेजूचे सेवेंत आसाय जाल्यार तुका ह्या संवसारांत कश्ट आसतलेच माथेवाच्या वांजेलांत वस्वर 5 आनी 11 आनी 12 कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 11-12 म्हजे पासत तुमकां अकमान सोसूंक मेळटलो दगदणी बगूंक मेळटली आनी सर्व तरांची गडपां कर्ण तुमचेर आड उलयतले ते आयकोंक मेळत जाल्यार आयकोंक मेळटले तुमी कितली भागी पळय जेजूच म्हणटा आयकोंक आसतलें निंदा आसतली दगदणी आसतली तुमचे विरोध उलयतले आड उलयतले तुमी भागीस सय संतोष आनी उल्हास पावा कित्याक सर्गारासान यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार जेजूच्या सशें सांगकें लाभलां कोणाकय सोडी नासतना खाली जुवांक एकल्याक शिवाय तो मात्र उतार प्रायर तो अंतरलो स्वाभावीक रितीन उरल्या सकळशें सांग निंदा धरली दगदणी धरले कश्ट धरले पाशांव धरलो भिरांकूळ मोरना निमानी एक्सलन्स पूण सरगार तुमकां 12वी वळ कितें म्हणटा संतोष आनी उल्हास पावा कित्याक सर्गारासान यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा देखून म्हणा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कुरो तुमकां गिंगार पांताच्या सर्गी राजांत गोपांत ताच्या सदांच तुमकां बसोवंक आसा देखून हांगाय हें सकयल चिंता नाका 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 आमकां हें पुराय नाका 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 देखून आमकां जेजू मोग करूंक नाका ताका विश्वास रावूंक नाका ताजे खातीर आमकां त्याग करूंक नाका ताच्या सेवेंत येवंक नाका देखून सास भाव भयणीन आमी ताजो मोग केल्यार त्या मोगाच्यो करण्यो आमी दाखोवंक आसात ताच्या पयलें ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केला म्हणल्यार आमकां समजता त्या मोगा खातीर देखून हांवें म्हणलें तूं म्हजो मोग करताय गी कितलो म्हजो मोग करताय तूं कितलो म्हजो मोग करताय तूं तर आयक म्हजें उतार आनी कर म्हजो पाटलाव तर आयक म्हजें उतार आनी कर म्हजो पाटलाव शेळयांक म्हज्या दितूं सरो मेंढऱ्यांक म्हज्या दितूं विशेव शेळयांक म्हज्या दितूं सरो मेंढऱ्यांक म्हज्या दितूं विशेव तूं म्हजो मोग करताय गे तूं म्हजो मोग करताय गी कितलो म्हजो मोग करताय तूं कितलो म्हजो मोग करताय तूं तर वस म्हजे खातीर आनी सांग म्हजें उतार तर वस म्हजे खातीर आनी सांग म्हजें उतार एकठांय करून ल्हाना व्हडांक हाड तूं तांकां वरां जेवणाक एकठांय करून ल्हाना व्हडांक हाड तूं तांकां वरां जेवणाक तूं म्हजो मोग करताय गी तूं म्हजो मोग करताय गी कितलो म्हजो मोग करताय तूं कितलो म्हजो मोग करताय तूं कंतार बरें आसा न्ही गी न्हय सांगूंक जायना तितलो करता कितली जाप दिली हांवें दिवना तुमी दिल्ली हांवें खाली सवालां मात घाल्ली तुमी अरेकल्यांनी बरी जाप दिली सांगूंक जायना तितलो करता आतां पळयची हांव पळयना म्हजो न्ही तासो तो मोग करतात वय जाल्यार
हां हाचे पयल्या वर्सा मिलो नियाळ करया जोच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 4 वर्स 7 तावन 21 पर्यंत देव म्हळ्यार मोग तो मोग तुजो करून घेनाय तर तो मोग तुका देवातय दाखोवंक जायना हेरांतय दाखोवंक जायना ऐका तुजे थंय तो मोग ना जाल्यार तुवें जेसो मोग करूंक जायना हेरांचो मोग करूंक जायना जोच्या पयल्या पत्र अवस्वर 4 वर्स 7 तावन 21 पर्यंत देव म्हळ्यार मोग पयलें देवाक वळखास आज संवसारी मोगाक एकलो आशेता लोक नेगी पेल्याच्या मोगाक आशेता दादलो स्त्रीच्या मोगाक भुरगीं आवय बापाच्या मोगाक आवय बापाय भुरग्यांच्या मोगाक इश्टीच्या इश्टिणीच्या मोगाक चलो चलयेच्या या चली चल्याच्या मोगाक संवसारी मोगा विशयान तुमकां इल्ली कितें म्हणटा जाणूय आसा पूण खऱ्या मोगा विशयान आमकां जाणवायना वो खरो मोग वो देव म्हळ्यार मोग सदां काळ आसलो रसलो न्ही मोगाक रसूंक जायना आसलो की रसलो सांगा मोग आसा की ना आसतलो की ना आसलो की आसा की आसतलो की मरण आसा मोगाक सुरवात आसा मोगाक अंत आसा मोगाक वो तुमचो करून घेया सुरवात नासलेल्या अंत नासलेल्या मोगाक तुमचो करून घेया वो मात्र मोग शाश्वत सदां काळ नाही संवसारी मोग देखीन आमी म्हणटा क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापसो विसरोंक कोणाक जाय तो मोहीत मिनातलो लो क्रिस्ताचो मोग कावनेन तावून कुर्सार पर्यंत मोग ताणें केल्लो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिल्लो क्रिस्ताचो मोग सदां काळ उरचो बाळचो मोग तो आनी तो मोग जावन आसा देव वो मोग तुमी तुमचो करून घेया अपुट्ट मोग अपरिमीत मोग निस्वार्थ मोग सदां काळ बाळचो मोग सासनीक मोग आतां वास मोगाच्यानो आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवातावन येता वो आयल्यार आपणायल्यार मात्र मोग म्हणल्यार देवाक मोगा रुपार आमी आपणायल्यार मात्र आमी एकामेकाचो मोग करूंक शकता ना तर आमचो मोग स्वार्थी जाता भाव भयणीन मदर तेरेसाचो मोग स्वार्थी मोग न्ही मदर तेरेसाचो मोग निस्वार्थी मोग तिणें थोड्यांक मान मोग दाखयलो की सर्वांक दाखयलो जात कात लेखी नासतना ल्हान व्हड लेखी नासतना ग्रेस दुबळे लेखी नासतना सगळ्यांक दिलो की ना कित्याक तिणें आपणायल्लो दैवीक मोग तिणें आपणायल्लो दैवीक मोग तो दैवीक मोग खाली तुका तुजो खाली म्हणटा घोव तुजी बायल तुजी भुरगीं तुजो भाव तुजी भयणी तुजें कुटां म्हूण पळयना दैवीक मोग सगळ्यांकी पळयता आनी जेजू थंय तो मोग आसलो देखून हांवें तें कंतार केलो असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना पत्की म्हणून म्हाका पयस केल्लो ना मनशा बरी पत्काक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना पत्की म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशा बरी पत्काक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना मनशा बरी पत्काक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू वो दैवीक मोग खरो मोग जात कात लेकिना धर्म लेकिना ल्हान व्हड म्हणल्यार लेकिना ग्रेस दुबळो म्हणल्यार लेकिना शिकपी अशिकपी म्हणल्यार लेकिना पूण हो संवसारी मोग आमकां तेंच दाखयता हळे वयल्लो ग्रेस्त ताका ताजो इल्लो चड मोग कर वयल्लो हळे तुजो इश्ट वयल्लो तुजो वळखीचो वयलो सोयरो वो तुजो कुटुंबाचो आज मनशांनी आनीक दैवीक मोग आपणावंक ना भाव भयणी आनी आमी संवसारी मोगाक ताशेवन आसा
देखून तो बिलपी म्हणटा मोग तुजो कितलो वाशेलो तितलोय मेळ्ळो ना म्हाका. तुमकांय मेळोंक ना, ताका मात्रेन तुमकांय मेळोंक ना. पूण ह्या मोगाक आशिल्ल्यांक, दैवीक मोगाक आशिल्ल्यांक, जेजूच्या मोगाक आशिल्ल्यांक संवसारी मोगाची आशा खंडीत येना. जायते प्रसंगलां तुमकां जेजूचो मोग कोणी आपणायला तांकां संवसारी मोग खंडीत आपणावची आशा ना. कित्याक म्हळ्यार ते जाणात संवसारी मोग नश्वर, सर्गीचो मोग ईश्वर. देखून ह्या मोगाक आमी आपणायचे. कसो आपणावचो? आमी एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग देवातावन येता. मोग देवातावन येता, उजवाड देवातावन येता, शांती देवातावन येता, कृपा देवातावन येता, जन्मय देवातावन येता. हें सगळें आमकां कळीत जाता. जीव देवातावन येता, जिवीत देवातावन येता, आत्म देवातावन येता. त्याच प्रमाणे खरो मोग देवातावन येता. भाव भयणीनो, हो मोग देवातावन येता. कित्याक देव म्हळ्यार मोग. गॉड इज लव. आनी खंयच्या मोगाक आमी केदां आमच्या हांगा वस्त्रित्रळान सांगलें मोगाक आकार आसाय, कूड आसाय, रंग आसाय, जात, भास, धर्म, कुळी, वर्ग, प्राय आसाय मोगाक ना गी. फळ्यांनी गी मोगाक आकारी ना, प्राय ना, जल्म ना, ताका मरण ना, सदां काळ उरता, सदां काळ बाळगता. देखून तो ते आमी वाचता न्ही कोरिंथांकारां पहिल्या पत्रांत 13 पयल्या वळीच्या वयर कितें बरयलां? सकटां भितर श्रेष्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. ही श्रेष्ठ वाट हांव दाखयता म्हणटा मात्र न्ही, त्याच वचून 13वी वळ कितें म्हणटा? 1 Corinthians 13:13 अशें आसता. भावार्थ बरवसो आनी मोग ही तीन मात्र बाळतात. पूण हांचे मोदें भावार्थावर निसड आनी बरवशावर निसड तिनी बाळतात. पूण हांचे मोदें मोगूच श्रेष्ठ. भावार्थ देव न्ही, देवाचेर भावार्थ. बरवसो देव न्ही, देवाचेर. पूण मोग देव. समजून घे. भावार्थ श्रेष्ठ न्ही, बरवसो श्रेष्ठ न्ही, विश्वासी श्रेष्ठ न्ही, मोग श्रेष्ठ. कित्याक भावार्थ देव न्ही, बरवसो देव न्ही, विश्वासी देव न्ही. देवाचेर भावार्थ, देवाचेर बरवसो, देवाचेर विश्वास वय मू. पूण मोग तसो न्ही, देवच मोग. देखून सांपाल म्हणटा श्रेष्ठ हांचे प्रास श्रेष्ठ कोण जावन आसा? मोग. आनी वो मोग खंय तावन येता? युनिवर्सिटी तावन येना, खंय पिकनिकाक गेल्यार येना, खंय वचून दर्या तटीर बसल्यार तो मोग येना. तो मोग देवा तावन येता. कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आनी कोणाक मोगाचो अनुभव जावना? ह्या मोगाक आपणाया, क्रिस्ताच्या मोगाक आपणाया. मरी मगदलानान त्या मोगाक आपणायल्या उपरांत संवसारी मोगाक ती आपणावंक ना, ह्या आशेवंक ना. जाकेवान ह्या मोगाक आपणायल्या उपरांत संवसारी मोगाक तो आशिल्लो ना. ह्या सुंकाकारी ह्या पातकी कोण जेजूक वळखल्या उपरांत, जेजू मोग तांणी जोडिल्ल्या उपरांत संवसारी मोगाक ते फाटीं गेल्ले नात. चिंतून पळया, वैगिनीक पळया. देखून ह्या मोगाचो अनुभव जायचे तुमकां. देखून जाल्यार जेजून मोग केलो मनशाक वळासो. ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेचो, जियेलो, वावुरलो, बरें करून तो गेलो सर्वांक, सगळ्यांक, सरकाळाच्या. देखून मोग देवा तावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. हाले आमी कशीं देवाची भुरगीं जाता? मोग केल्ल्या वरी आमी देवाची भुरगीं जाता वय मू. मात्र न्ही, हाच्या पयलें सांगलां जांकां देवाचो पवित्र आत्मो येता तीं जाता ती. कोण देवाचें सारकें आनी स्वरूप आपणायता तीं जाता देवाचीं भुरगीं. देवाचें सारकें म्हळ्यार कोण उजवाडान चलता तीं देवाची, कोण कुरप्यांत आसा तीं देवाची, कोण आत्मीक जानवाय जोडून त्या जानवाय प्रमाणे जियेता तीं देवाची, कोणाक आत्मो येता तीं देवाची. देवाचें सारकें आनी स्वरूप आमी आपणायचें.
आनी त्या देवाचें सारकें स्वरूप कितें हांगा वस्ते रेत्र गुंडायन हांव तुमकां दाखोवन दिता. देव म्हळ्यार मोग, देव म्हळ्यार उजवाड, देव म्हळ्यार जीव, देव म्हळ्यार कोण आत्मो, देव म्हळ्यार शांती, देव म्हळ्यार दाया माया काकळूत, देव म्हळ्यार जानवाय, देव म्हळ्यार कुरपा, देव म्हळ्यार आनी कितें सत. हें पळय दाखोवन दिता हांगा तुमकां. हें पळय आमचें जाता हें संवसारांत मेळना भाव भयणीनो. हें देवाचें सारकें स्वरूप आमी जोडटाना. हें सकट मोगांत आटापून आसा. सती, शांती, समाधानी, सांगा उजवाडी, सकट मोगांत आटापून आसा. देखून पवित्र आत्म्याचें पयलें फळ जावन आसा मोग. मात्र न्ही पवित्र आत्मो जावन आसा देवाचो मोग. रोमाकारां पयल्या पत्र 5:5 रोमन्स चॅप्टर 5:5 पवित्र आत्मोच जावन आसा देवाचो मोग. एका असलो बरवसो आमकां निराशी करिना. कित्याक आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ वतला. पळय आमकां दिल्ल्या देण्या मुखांत म्हणजे परत्यान वाच ती वळ. आपलें देणें म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत. पवित्र आत्मा देणें पूण आमकां दिला पवित्र आत्मो. त्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ वतला. खरेंच तो पवित्र आत्मो तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येवन बिडार करता जाल्यार मात्र मोग आमचें तें बिडार करता. शिवाय ना जाल्यार मोग आमचें तें बिडार करूंक शकना. दाविदाक तो पवित्र आत्म्या रुपार मोग आसलो देखूनच जायते अवकाश ताका आसले सावलाक जिवशी मारूंक. ताणें जिवशी मारूंक ना, मारले. पूण सावला थंय तो पवित्र आत्मो नातलो देखून दाविदाक तो जिवशी मारूंक सोदतलो की ना. पळय कोणा थंय पवित्र आत्मो आसा ती मात्र मोग दाखोवंक शकतात, मोग करूंक शकतात. ह्या मोगाचो त्याग करूंक शकतात. देखून देवान दिल्या देण्या मुखांत ताणें कितें केलां आमच्या काळजांनी देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ वतला. देखून आमी म्हणटा मोगाचो बांद तुवें बांद सर्गी सवाय भाव तुवें. मोगाचो बांद तुवें बांदलो सर्गी सवाय भाव तुवें जोडलो. तू मोगाच्या आत्म्या भरतो मोग म्हज्या काळजांत. तू मोगाच्या आत्म्या भरतो मोग म्हज्या आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. आता एका मुखार पूण मोग करी नातलेल्याक देवाची वळखूच ना. हें सारकें सत भाव भयणीनो. सगळ्यांचो एकाच रितीन कोण मोग करिना ताका देवाची वळख ना. देखून आज द्वेश चडला, आज पंगड जाल्यात. मात्र न्ही आज मनशाक मनीस वळखना. कालच्या शिकवण्यात सांगलें 2 पंगड आसले, साधुसेव आनी फरिजेव. तर्क आनी कोण केन्नाय तर्क करता तो सगळ्यां कडेन तर्क करता. आनी कोण घरा झगडें करता तो गेल्ल्या कडेन झगडें करता. वय की न्ही पळया. तुजी बायल घरा झगडें करता जाल्यार ती गेल्ल्या कडेन झगडें करता. तुजो गोवी घरा झगडें करता जाल्यार गेल्ल्या कडेन झगडें करता. कित्याक तांकां देवाची वळख ना, समाधान पाड करतात. जेन्ना तुजें तें समाधान ना तुका हेरांचें समाधान पळोवंक जायना. तुजें तें तुजें तें संतोश ना, हेरां तें आसलो संतोश पळोवंक जायना. तुजें तें बरेंपण ना तें हेरांचें बरेंपण पळोवंक तुका जायना. तें जाता मोसोर. पूण पवित्र आत्मो तुजें तें आसल्यार तर ताजें तें मोसोर ना, खंडीत ना. कित्याक पवित्र आत्मो सक्कड कितें करता सगळ्यांक तसो मोग दाखयता. कसलो मोग दाखयता कोरिंथकारां पयलें पत्र 4 ऐका. पवित्र आत्मो तुजें तें आसलो असलो मोग तुजें तें आसा म्हणटा देवाचें उतर. कसलो मोग ऐका. 1 Corinthians chapter 13:4 मोग सोसणी. सोसणी काय सो मोग
मोग दयाळ दयाळायचो मोग मोग मोसोर करी मोसर करिनातलो मोग आपलीच बडाई उले आपली भाडाय उलयनातलो मोग हंकारान बोरा हंकार दाखयनातलो मोग मोग मर्यादी विणे सला हेरांक मर्याद दिनासतना आपणा चित्त कदा म्हणटात भाडाय उलोवचो मोग नाही तो मोग नाही स्ವಂತ आदाय सोदिना ना तुझे ते खरो दैवीक मोग जाल्यार तुजेंच बरें पण तुजो आदाय तूं सोदिनाय रागार जायना तुजे ती खरो मोग आसल्यार तूं रागार जायनाय अपकार मनान दवरिना ह्या कोणी केलो अपकार तूं मनान दवरिनाय अन्याय पळोवन संतोष पावा ह्या कोणाक अन्याय जाल्या म्हणटाना शाब्बास म्हणा नाही बगार सत जिकलेले पळोवन संतोष पावता सताक रुजवा दिता मोग आसा ते मुखार देखून कोण मोग करिना तो देवाची वळखूच ना म्हणटा देवाचे उतर देखून खरो करी तुका देवाची वळख जाल्या तर ती तुजे थंय दिसून येजे मोगा रुपार आनी पाटये कित्याक देव म्हळ्यार मोग आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी दान देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो दाखयला गे देवान ताचो खरो मोग जेजूक धाडलो खाली क्रिस्तावां खातीर वय मग कातोलिकां खातीर ना गे खाली पुनरुरांतरीत रितीरे घेतल्या खातीर ना गे कोणा खातीर देवान सगळ्या मनशाक असो मोग केलो देखून आपल्या एकल्याच पुताक ताणें धाडलो देखून देवाची उतर सांगता ताणें मोग दाखयलो सगळ्या संवसाराक भाव भयणीनो मोग जालो प्रत्यक्ष जेजू थंय खरो मोग देखून आपल्या एकल्याच पुता संवसारी दान देवान आपलो मोग आमचे ते उगडापो केलो मोगाची रुजवात भाव भयणीनो जेजू जावन आसा देवाच्या मोगाची रुजवात देवा तुमचो मोग करताय की म्हणली सवाल आमी कोणेय विचारची गरज ना कित्याक ताणें मोग करता म्हण दाखयला गे ना कोणा मुखांत दाखयला मोगाक निशानी जेजू रुजवात जेजू संवसारात धाडलो मोग हांतू आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यांत आनी आमच्या पातकांचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयलेल्यान देव तुजो म्हजो आमचो मोग करूंक नातलो जाल्यार खंडीत जावन आपल्या पुताक धाडटो ना वचून कितें लागता नासन वचून पडोवन वचून म्हाका कितें म्हणटा आसलो खरें तो मोग करता देखून आपल्या एकल्याच पुताक ताणें धाडलो आमच्या पातकाचें फारीकपण आमकां जोड दिवच्याक म्हणटा देवाचें उतर पातकांतावन सुटका देव संवसाराक आयलो पातकांतावन सुटका देव संवसाराक आयलो सर्गेचो तो दारवटो आमकां मुक्त केल्लो सर्गेचो तो दारवटो आमकां मुक्त केल्लो हाल्लेलुया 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 मुखार ऐका मोगाच्यानो देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक आमी देवाची भुरगीं वयतर देवाचे सारकेचें सुरपाचें वयतर देवान तुजो म्हजो आमचो मोग केल्यार आमी एकामेकाचो मोग करी जाय म्हणून जेजून दिल्लो उपादेश भाव भयणीनो वडील हांवें सांगलें न्ही जो संवसारांत स्वर 15 आनी वळ 17 जॉन 15:17 हो म्हजो उपादेश तुमी एकामेकाचो मोग करा कित्याक ताणें मोग केला देखून सांगला मात्र न्ही कर दाखयला जेजून काली लेक्चर दिवना जेजून काली शिकोवन दिवना जी शिकोवन ताणें दिली जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग ताजें हर एक उतार तो जियेलो हर एक उपादेश ताणें पडलो देवाक मानवालो देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां तेंच सापोणें दिलां ताणें देखून आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय कोणीय मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना देखून हांगा वस्ती रेतीर वेळार आमकां दाळ सांगचें ना देवाक कोणी केन्नाय पळोवंक ना कोणी ना आतां देवाक पळयल्लें पूण हांगा देवाचें उतर आमी एकामेकाचो मोग करता जाल्यार पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता पळय न्ही देवाक आमचे थंय हाडूंक आमकां वाट दाखयल्या देव केदाळ येवन आमचे थंय बिडार करता एकामेकाचो द्वेश करतना न्ही एकामेका आमी लढाय करतना एकामेका आमी झगड्यो करतना एकामेकाचो आमी मोसो चिंतना न्ही इल्लो अहंकार दाखयतना वय गे
केदाळा देव तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते बिडार करता. नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां मातेवाचो वांजेल आनी हांवसवर 5:8 ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 5:8. नितळ मनाची कितली तुझे मन नितळ आसा, तुझे काळीज नितळ आसा, तुझे सगळ्यां जिवीत नितळ आसा, तुजो संबंध देवा कडेन, तुजो संबंध पेल्या कडेन सगळ्या कडेन सारको आसा, बरो आसा, नितळ आसा, तर देव तांकां पळोवंक मेळटलो. देव तुझे थंय येवन बिडार करता. सता रुपार, मोगा रुपार, उजवाडा रुपार, शांती समाधान रुपार, आत्म्या रुपार, कृपे रुपार, जन्म्या रुपार, सक्ते रुपार, सता रुपार, जिविता रुपार, खालत्यापणा रुपार, साद्यापणा रुपार, पवित्रपणा रुपार, भाग्यवंतपणा रुपार. न्ही वोकाल म्हणटा व्हडली जानवाय आसल्यार देव आमच्या थंय न्ही. हें सक्कड पळय देवाचें सारकें आनी स्वरूप आमच्या थंय वाडा जाय आनी सडा जाय. देखून हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा, कोणीय मनशान केन्नाय देवाक पळयना ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता. पळय न्ही देवाक आमच्या थंय हाडूंक वाट चलीस. मुखार ऐका. आनी तसो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता. कसो मोगा रुपार देव आमच्या थंय संपूर्ण जाता? मोगा विशयान परतून शिकोवन आयकल्यार वय की न्ही. मोगा विशयान हांव सगळ्यांनी दिल्ले शिकोवन पुरो आयकल्यार मोगा रुपार देव आमच्या थंय संपूर्ण जाता. की केदाळा मोगा रुपार देव तुजे थंय म्हजे थंय बिडार करता, ताजो मोग आमच्या थंय संपूर्ण जाता. आमी एकामेकाचो मोग केल्ल्यात. एक दीस चड चड वाडा जाय सडा जाय. ओ मोग तुजे तावन हेरांक लाभा जाय. सरे म्हज्या शेळ्यांक शेळयो आशेतात मोगाक, संवसारी मोगाक न्ही, दैवीक मोगाक, निस्वार्थी मोगाक, निस्वार्थ मोगाक न्ही, आपल्या फायद्याच्या मोगाक. हांवें मोग केल्यार म्हाका हें मेळटा तें मेळटा तो मोग न्ही, त्यागाचो मोग. त्या तुजे थंय हो मोग वाडटा आनी सडटा, दैवीक मोग. सदांनी तूं आनी आमी जाता जेजूच्या मोगा सारके. जेजून आपणायलो मोग आमी आपणावंक शकता. देखून हांवें खालच्या शिकोवणें सांगलें चवथी पास जावन आमी दुसऱ्यान पडचें न्ही. दुसरी चवथी पास जावन आमी तुमी पळय चवथी पास जाल्या उपरांत दुसऱ्याक येतात वय की न्ही ना. तरी हांव तूं आत्मीक संगतीन तशें जाता. आदल्या वर्सा वनी आमी फाटीं गेले, हांव ह्या वर्सा आमी फाटी वसाचे मुखार वसाचे. वो मोग आपणावच्यात, वो मोग दाखोवच्यात. कोणाक जाल्लें बरेंपण पळोवन वय तें बरेंपण आमी हेरांक दाखोवच्यात. हांगास काल तो भाव आयलो कुशीचो, हिंदू भाव. अशें बांयन तेल पळयतना हांवें सांगलें वेग्गी आमी हांगा बांयच्या कुशीक तें नीर इंगीस वेके करता हांव. त्या वरी ह्या बांयत उदक सडटा, तुमच्या बांयत उदक सडटा, भियेनाका म्हळें. ताका मागीर दाखलो दिलो हांवें. पयलींच्या रितीर मंदिरांत त्या हॉलाच्या पंचांगाक आमकां सुमार 2000 लोड माती जाय आसली. तुमी जाणात ते हॉल बांदल्ले कितले लांब आसा, रुंद आसा वय मू. आनी ते उबारूंक तितली माती जाय जी आसली. आतां खंय तर वाटची तितली माती इतले पयशे दिवन. देवान म्हाका मागण्यांत ते म्हाका एक ल्हानशें एक येवजण दाखयलें. देखून थंयच त्याच जाग्यार तुमी जाणात 60 फीट लांबायक, 40 फीट रुंदायक आनी 25 फीट गुंडायक एक तळ्यां काडलें. तळ्यां काडून ताजी पुराय माती हाका आमच्या बुन्यादीक घालून पुराय भरली. आनी थंय सुमार एक 3 म्हयन्याचें काम जालां. आमच्या प्रकाशाचो भावी आसलो थंय टिप्पर ड्रायव्हर जावन. आनी ताजे उपरांत पावसान तें तळें एक हप्त्या भितर भरतालें पुराय उदक. त्या जाग्याचें 100 एकर जाग्याचें पुराय उदक त्या तळ्याक हांवें डिरेक्ट केलें. आनी एक हप्त्या भितर तळें भरतालें. आनी एक हप्त्या भितर तुमच्या कार्नाड कितल्यो बांयो आशिल्ल्यो, उदक नातल्यो बांयो, पुरो बांयो कितें जाताल्यो झरीन उदकान भरतल्यो. एका बऱ्या करण्या वरवीं कितल्या जाणांक फायदो जालो पळया न्ही बाबा. कोण येता हांवें कांय शाबासकी हांवें आशेवंक ना. पूण एक ल्हानशें येवजण घालें. त्या येवजना वरवीं आमकां मात्र न्ही त्या जाग्यार त्या येवजना वरवीं भोंवतीच्या कितल्या लोकांक बरें जालें. तशें हांवें सांगलें हिंदू भावाक. हांवें सांगलें तांकां उदक ना, जायते फावटी आमी आमच्या आत बोरवेल तांच्या टांकी घाल्लें आसा. सांगलें अशें करतना तुज्या बांयत उदक सडटलें, भियेनाका. हांव कितें सांगू कुशी व्हरताक म्हळ्यार भाव भयणून, आमकां नाका, आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं, आमच्या ल्हान ल्हान बऱ्या करण्या वरवीं हेरांक आमी कळोवन दी. आतां तांकां सगळ्यांक उरता. तातूंत बांयत 25 फीट उदक मेळ्ळें, जायत्यान येवन उदक घातलें. जायत्यान तेकली दूद व्हरून येता. सरोजिनी बाई म्हणली आमची, ती हर एक दीस म्हाका मेळटा, अम्मा हेंच्या उरल्यार म्हणून केदाळ हांव तिचे कडेन उलयता.
तिजे पटी कितले 4000 ते मार्गार पडले ते इसार निसार मागीर तिजे कळ्ळें तिका दिले फाटी ताजे उपरांत सुमार पटी पोपाय गिकाले रांदे आसता दिता तिका आमकां कितलें शेण जालें घरा वचून हाडटा तिच्या तशें तिचे कडेन उलोवन आसतना हांवें ती येवन पळोवंक म्हणली ಏರ್ನ ಮನಸ್ಸು ಎಡ್ಡೆ ಉಂಡು ಫಾದರ್ ಅಂಚಾದ ಪೂರ ಬೆಲೆ ಎಡ್ಡೆ ಒಂದುಂಡು म्हणाली एका हिंदू बहिणी तावन आयकोंक मेळ्ळें उतार ओडपण न्ही भाव भयणीनो कित्याक तुमची जायतीं कामां सुफळ जायनात मागीर दनपारां तुमकां एक साक्ष आसतली भावा रोशनाची आज वासाप आसलेल्या भावा रोशनाची साक्ष आसतली आदल्या हप्त्यांत ह्याच हप्त्यांत आमी गेल्ले हांव कित्याक म्हळ्यार ताज्या गुड्यार उदक दाखयलें देखून हांगा मागण्यांत आसा आमचें 7th आसा देखून तो म्हणालो फादर तिका येवन मागणें करा 2 पॉयंट दाखयल्यात खंयचो पॉयंट म्हणून म्हाका आतां कन्फ्यूज जाला मागणें करून दाखय म्हणून मागण्यांत म्हाका देवान दाखोवन दिलें देवाच्या उतरा प्रमाणे देखून ताका हांवें सांगलें ह्या जाग्यार न्ही आनी एका जाग्यार तांणी कालचे बोर काडली राती म्हाका सुमार एक 9 वरां ताणें व्हिडियो धाडलो एक सुमार 4 इंचां त्या गुड्यार सुमार केजिंगत 165 फीट गेलां केजिंग आनी 365 फीट जाताना ताका 4 इंचाचें उदक बऱ्यांतलें बरें उदक जायत्यांनी शेजारच्यान म्हळें कांय ना हांगा कांय ना बेश्टें तूं पयशे विबाड नाका म्हणून पूण हांगा जम्याच्या 7th आसलो भाव मागीर ताची साक्ष तुमी आयकतल्यात मात्र सगळें कुटाम तो पोतीन आनी भुरगीं संपून तर हांगा वस्ते रेतेन ते भाग घेवन आज इतल्या भावार्थांत आसा जीवच्या मोगांत आसात हांव जाणा तो एल्युमिनियम फॅब्रिकेशनाचें काम करता कोणाचें काम केल्यार तो दुबळ्या धाकट्यांक ताजे काल म्हणटा लेबर चार्जीस तो काण घेना आमचें सुमार काम केलां म्हाका खाली मॅटेरियलाचें बील मात दितलो हांवें सांगलें अशें केल्यार कशें तुका परवडटा ना फादर देव दिता म्हणून इतलें बरें म्हूण पळय आनी त्याच जाग्यार त्या भोंवतणी कोणाक मेळनातलें उदक कालच्या दिसा कालच्या राती ह्या भावाक देवान फाव केलां कित्याक मन नितळ दवरा तुमचें मन नितळ दवरा हर एकल्याचें बरेंपण तुमी सोदा तुमचें हर एक कामां सफल जातात की नांगी पळया हें म्हजें चिंता मात न्ही हें म्हजें जिवीत सुमार 30 वर्सां तावन जेजू वळखल्या घडये तावन जाता तितलें काले देवाच्या उतरां मुखांतर मात न्ही सेवे मुखांतर मात न्ही आमच्या परिसरांत ती जायत्यांक बरें जायचें म्हणून पयलींच्या रितीर मंदिरांत सकयल आसलें घर तुमी जाणात आमकांच रावंक घर नासलें जागो दिल्ल्यांक हांवें तें घर बांदून दिलें त्या दाळा कितले 28 lakhs करसून पयशे काणी घेवनात हांवें तांचे कडचे आमी ल्हानशा पोरण्या घरांत हांव आनी भाव जिल्सान रावतलें सुमार थंय 8 वर्सां पूण तांकां तांच्या जाग्यार एक घर बांदून दिलें आमकां घर नासलें रावंक पूण देवान आमकां उणें करूं ना कित्याक तांच्या उदारपणा वरवीं तो जागो तांणी दिलो देवाच्या कामाक तो आनी तें उदारपण दाखयतना आमी कितलें उदार जायचे म्हणलें चिंता म्हज्या मतींत आयलें देखून तुमी इतलें उदारपणान हांगा सेवा दितना तुमी इतलें उदारपणान हांगा दान दितना आमी तुमच्या गरजां खातीर कितलें उदार जायचे म्हणलें चिंता आमच्या मतीन तेच आनी तूं आसा जिवीत भाव आनी तूं आसा दादोसकाय आनी तूं आसा खरें कितें म्हणटात खरो मोग आनी त्या वरीच हजारपण देवाचें हजारपण तुजें सवें खंय गेल्यार तुजीं कामां सफळ जातात देखून हांवें सांगलें 30 वर्सांनी खंयचेंच काम फाटीं उरोंक ना खंयचेंच काम उरोंक ना आनी उरचें ना कित्याक म्हळ्यार आमकां केवल आमचो हुस्को मात्र न्ही ह्या हुस्क्या सांगता सर्वांचो हुस्को कित्याक तुमी आयकले मुखार आयका ताणें आपलोसो आत्मो आमकां दिला हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळी देव खाली आमचो मात की सर्वांचो सांगा एफेस घरां पयल्या पत्रांत हांव 4 वर्ड सो कितें म्हणटा आयका Ephesians chapter 4 verse 6 देव तुजो आनी म्हजो मात्र गी सर्वांचो तो बाप सगळ्यांचो तो देव सर्वांचो तो बाप सगळ्यांचो तो देव सर्वांक देता उदारपणी आपणाचो तो जीव सर्वांक देता उदारपणी आपणाचो तो जीव आतां ऐका Ephesians 4:6 एकच देव तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप सक्ता ब्रास तो वरतो देखून हे एक सत्य तुमी मानून घेतल्यार म्हजो देव तुजो देव आमचो देव सर्वांचो देव एकच देव कसो तो म्हजो मोग करता तो तुजोय मोग करता कशें ताका म्हजो हुस्को आसा तुजो हुस्को आसा हें चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत आयल्यार भाव भयणीन आमची सेवा हर एकल्याक एकाच रितीन दिवंक आमी शकता समान रितीन दिवंक शकता आतां फाटी ताजो आत्मा आमचे थंय रावता बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवणदार कसो धाडिल्लो ताका आमीच देखला आमी परगट करतावी हेच विशांत न्ही जेजूक धाडला मोगाची रुजवात जावन आमी देखला
हेंच आमी प्रगट करता हांव. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता. न्ही कालचे सांगलां जेजू आनी देव विंगड एकच ते. जो हांव जाल्यार सुद्दां वळतीस बाप आनी हांव एकच म्हणटा. जेजू सांगता ऐका जॉन चॅप्टर 10:30 हांव आनी बाप एकच. हांव आनी बाप एकच. देखून हांगा तूं जेजूक देवाचो पूत म्हूण तूं सत मानताय ताचे थंय देव जियेता. तोय देवा थंय जियेता. आतां जाल्यार तुंय देवा थंय जियेता. पळय जेजूक विंगड करूंक जायना बापातावन. ह्या बापाक पुता पवित्र आत्म्या तेगांक एकामेकांतावन विंगड करूंक जायना भाव भयणीनो. देखून हांवें तुमकां सांगलां बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तूं आसाय तर देव तुजे सवय पूत तुजे सवय पवित्र आत्मा तुजे सवय आनी तुंय त्रिएक देवाच्या एकवटान जियेताय. अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कोसलो म्हणून आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. आनी ह्या विश्वासान आमी तेर रावल्यार कांय ना. आमकां कंत ना बेजार येना. फाल्यां सोय कांय आमकां हुस्कोना. आयचें आज हर एक घडी ताज्या आजारपणांत हर एक घडी ताज्या उजवाडांत हर एक घडी ताज्या मोगांत हर एक घडी. जोहांचें पयलें पत्र वचो 3 आनी वळ 1 कितें म्हणटा 1 John chapter 3:1 पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. पळय आनी कितलो मोग देवान तुजेर म्हजेर आमचेर वतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. आमी कोणाची भुरगीं. पूण संवसारांत आमची चिंतापूच दुसरो जाला. आमी कोणी सोजांक गेली आमी सिकेरींग गेली आमी पिरेरींग गेली आमी कोणी कुतिनांक गेली आमी सिल्वांक गेली खंय जावन आयलां हें पुराय. आसत जाणा जाल्यार आमी कोणाची भुरगीं. आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी देवाची आमी. ही सतां कळी जाल्या उपरांत भाव भयणींनो ह्या सर्वांत हांव भायर आयलां. तुमकां उक्त्यान सांगता ह्या धर्मांत हांव ह्या जाती कातीत हांव ह्या काल म्हणटात गिरेस्त दुबळ्या म्हणल्यार त्या चिंतपात हांव भायर आयलां. म्हाका तें चिंतापूच ना. कित्याक ही स्वता तुका सुटका दितात ही स्वता तुका स्वतंत्र करतात. आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमकां दाखोवन दितात. परतून देव म्हळ्यार मोग. परतून सांगता देवाचे उतर जो आमकां सांगता देव म्हळ्यार मोग म्हणून. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. मोगा वरवीं आमी देवा थंय आनी देव आमचे थंय. पळय न्ही एक म्हणटात एक आमकां संबंद जोडून दिवची एकच वाट मोग. जडतेच्या दिसाक फुडें सरोंक आमचे थंय धैर्य आसा जाल्यार देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाला म्हणयेत. आतां तुमकां विचार जडटेक तयार आसात की हांव म्हाका सांगनाकात. ह्या घडये तूं मेल्यार जडटेक तयार आसाय जाल्यार हांव खंयच्या कशें भियेना. हांव देवाच्या मोगांत आसा. हांव बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसा. हांव उजवाडांत आसा. हांव सतांत आसा. हांव पवित्र आत्म्या सवय एकवटांत आसा. हांव आतां मेल्यार जेजू सवय हें सदां काळ आसतलो म्हणलें. कोणाक धैर्य आसा ती मात्र मोगान जियेतात म्हणटा देवाचें उतर. इल्ली तरी भिरांत तुका आसा जाल्यार हांव खंय वता गाय हांगा गी थंय तो व्हरता गी वो व्हरता गी म्हणलें चिंताप तुजें तें आसा जाल्यार तूं आनीक मोगांत नाय. देखून आतां तुमकांच तुमी विचारा इल्लो कितें म्हणटात आमच्यात आत्मा परिशिलानी गी काले म्हणटात अवलोचना वय वय तें केन्ना पळया. आमची टिचर आसा इल्ली कन्नडा शिकय टिचर म्हाका कशी रिटायर्ड जाल्या. वास मुखार. ह्या संवसारांत क्रिस्त सारकी आमी जियेता म्हणलेंच कारण जेजू खाली मोग काणयोन जियेलो भाव भयणीनो. दुसरें कांय काणयोन जियोंक ना तो. केवल तो मोग म्हणलो काणयोन जियेलो. मोग आसलेले कडेन भिरांत ना. आनी फळ्यान मोग तुजें तें आसा जाल्यार मोग म्हणलो देव तुजें तें आसा कसलेंच भिरांत ना. हांवें सांगलें बेभिरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता. खरेंच वो मोग तुजें तें आसा जाल्यार भिरांत ना. कोणाची भिरांत ना खंयची भिरांत ना. मरता म्हणली भिरांत ना. पिडाची येता म्हणली भिरांत ना. फाल्यां कितें जायत म्हणली भिरांत ना. हेजो जाल्ल्या विशयान ती भिरांत ना. हो मोग तुजें तें आसा जाल्यार तूं कितें म्हण निश्चिंत निर्भीत. कित्याक संपूर्ण मोग आनी तो संपूर्ण मोग कोण देव. मोग म्हणलो देव तुजें तें आसा जाल्यार तूं मोग म्हणल्यार देवाचो एकवटांत आसा जाल्यार तुका भिरांत ना. तुका कित्याक भिवंक करता तसलो आत्मो देवान दिवंक ना दिलाय. पवित्र आत्मा आयल्या वेळार तुमकां धैर्य मेळटलें बेन दिसतलें म्हणांगे. पवित्र आत्मा तुमच्या थंय आयल्या वेळार तुमकां म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस कळनाका म्हाका धैर्य दे जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू. देखून संपूर्ण मोग भेन धांवडयता. म्हजें भें पुरो धांवडयलां ना भें कोणाचें खंयचें.
बे शिक्षक संबंध जाल्ले नेमती जो कोण भियान जियेता ताचे ते मोग संपूर्णतेक पावोंक ना. इल्लें बे आसा जाल्यार तूं आनी संपूर्ण काय पावोंक नाय म्हणटा. कसलेच बे आसोंक नजो. मोग तुजेच आसले केदार मोगांत जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, शांतीच्या बंदराक पावता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, शांतीच्या बंदराक. कसलेच रांत ना, कसलेच कितें म्हणटात फाल्यांची आतुराय ना, फाल्यां कितें जायत म्हणलें ना. देवान आमचो पयलो मोग केलो देखून आमी मोग करचो. पयलें ताणें मोग केला, मोग दाखयला, देखून आतां आमी मोग करूंक मात न्ही, खुशीवरची मात न्ही, आमी करूंक मुखार सरा जाय. कोणीय जर हांव देवाचो मोग करता म्हणून आपल्या भावाचो द्वेश करता तर तो फटकिरो. खंयचोच द्वेश मोग वडल आयकलें न्ही. मोग मोसोर करिना, मोग राग दवरिना, वय मू आयको न्ही. देखून भावाचो द्वेश करता जाल्यार तुजें तें मोग म्हणल्यार येना. जांबरो तो भाव आनी पातकांत आसा पूण तुका पातकांत आसल्यार तुजो द्वेश करूंक जायना. तुवें द्वेश करीत काल एकल्याचो मात कोणाचो? सैतानाचो मात. कित्याक आमचें झूज रक्तमासाच्या मनशा विरोध न्ही म्हण देवाचें सांगता. आमचें झूज कोण ते वाचून काड. एफेसकारां पयल्या पत्रां 6:12, Ephesians chapter 6:12. आमचे झूज फकत मनशा विरोध न्ही. हें सत जाणा जाल्यार आमकां कोणाचो राग ना, मोसर ना. आमचें झूज कोणा विरोध? ऐका, अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या विरोध आनी अधिपती विरोध, त्या देवसारा विरोध, सैताना विरोध. आमकां देवातावन पयस करतल्या, मोगातावन, उजवाडातावन, सतातावन, जिवितातावन पयस करतल्या सैताना विरोध. तो मात एकलो दुस्मान आमचो, वैरी. देवाचें उतर सांगता वैरी. गरज घालतल्या सिंवा बरी. दुसरे कोणी दुस्मान आमकां आसोंक नजो. पाटये आपणाक पळोवंक दिसता त्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिसानातलेल्या देवाचो ताणें मोग करचो कसो? देखून पयलें दिसानातल्या देवाक आय लव यू म्हूण सांगा नाकात. देव दिसाना वय मू. पूण आमी मोग करता तर एकामेकाचो मोग करता तर देव मोगा रुपार आमचे थंय, सता रुपार आमचे थंय, जिविता रुपार आमचे थंय, उजवाड रुपार आमचे थंय बिडार करता वय मू. ती दाजोस काय, ती दाजोस काय. अंतस्कन तुजें नितळ आसा. अंतस्कन तुजें तुका गुन्यांवकार, ह्या गुन्यांवकार न्ही म्हणून पैसाल दिना. त्या दळा खंयच्याय घडये तूं झटते गोबो आसाय. हांव सीदा जातलो आनी रावतलो खंय, आवडटलो आनी वेतलो बापा सशी हांव. या करो मोग तुजें तें आसा जाल्यार हें चिंताप तुजें. आसल्यार जियेल्यार सोमी आसो, मेल्यार सोमी आसो, जियेता वा मरता आमी सोम्याचें सदांच जावन उरता. हें साध्य केवल मोगा वरवीं. तो दैवीक मोग कसो जेजून दाखयलो सगळ्या मनशां कळाक, तसो मोग आमी आपणावंक आसा, तसो मोग हेरांक आमी दाखोवंक आसा. त्या मोगा वरवीं आमी देवाक आमचे थंय येवन बिडार करूंक आमच्या काळजांत मनांत कुडींत आत्म्यांत संपूर्ण तरान कितेंय उणेंपण आसा जाल्यार तें संपूर्ण तरान पयस करया, भायर काडया आनी सदांच त्या मोगा रुपार देव आमचे थंय येवन बिडार करूंक आमकां समी देवाक समर्पण करया. हें सबाग देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक देवाच्या उतर सत मानतल्या हर एकल्याक दिवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.